नमस्कार. तरंग वेव्ज ऑफ आयडियाज हे कार्यावळीक तुमकां येवकार. आमच्या सांगाता कर्नाटकांत आसून कोंकणींत बरोवचो कवी विल्सन कटील आसा. ताचें सगळें नांव आसा विल्सन रोशन सिक्वेरा. मंगळूर लागसारच्या कटिलांत तो राबितो करता. आर्सो कोंकणी म्हयन्याळ्याचे ते संपादक आसात. तशेंच किटाळ वेबसायटीचे सहसंपादक आसात. कोंकणींत एक कवी जावन तांकां व्हरतें नांव आसा. तांचे पावळे, पीक आनी दीक, तस्वींत, एनकावंटर आनी आयले वार चित्तुर्लेचे आजचे दिन. चित्तुर्ली म्हळ्यार आमी सांत्रां म्हणटा. सांत्रांचे आजचे दिन म्हणलें पुस्तक कवितांचो संग्रह तांचो आयला. त्या भायर पावळे नांव आसो, त्या भायर पाकळ्यो नांव आसो तांचो एक कविता संग्रह तांणी संपादन केल्लो आसा. विल्सन, तुका हे कार्यावळीक हांव येवकार दितां. थँक्यू सर. थँक्यू सर. विक्षाक विल्सन, आमकां थोड्या वेळान आमी कांय थोड्यो गजाली करूंक आसात. कवितेक संबंद जाल्ल्यो, कोंकणी कवितेक संबंद जाल्ल्यो. म्हाका सांग, तूं कविता म्हळ्यार आतां जराल एक लोकांनी जाप दिवची आसता. कविता म्हळ्यार तूं कितें समजताय म्हणून विचारल्यार ती एक अभिव्यक्तीचें रूप म्हणटात. अभिव्यक्तीचें रूप सहज जावन सगळ्यांक आसा. पूण तूं कितें म्हणून तें समजून घेतलाय तुवें कविता म्हळ्यार? कविता म्हळ्यार हांव बरोवंक सुरू करतना हांव विशेष कांय कविता म्हळ्यार एक ताजे विशयांत हांव बारी सिरियस जावन मुखार चिंतीन ह्या बरयन म्हणून हांवें चिंतूंक ना. हांवें सहज जावन सर्व बरयतात कवितेच्या मोगार पुढच्या बरी हांवें बरोवंक सुरू केल्लें. ताजे उपरांत दुसऱ्या वेगळ्या भासांचे साहित्य वाचतना, कविता वाचतना, स्पेशली कविते विशयांत विमर्शे लेखनां वाचतना म्हाका भोगलें की हे फकत खाली बरोवप ह्या अभिव्यक्ती न्हय, ताज्या की भायर ताका एक की रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा. पूण तें कितें म्हणून त्या काळार म्हाका समजूंक ना. ताज्या उपरांत सहज अभिव्यक्ती वय सहज जावनूच आसचें कितें म्हळ्यार. आनी कविते विशयांत एक एकल्याचे अभिप्राय एक एकल्या आसचे येता. पूण एक तंत वाचता काल्यार म्हळ्यार म्हजी भोगणां तडुवंक जायनासतना बरोवचें, या म्हजी अस्मिताय, या म्हजी थोड्यांचें चिंतप अशें आसता की म्हजी भास ग्रेस्त करूंक हांव बरयता म्हणलें चिंतप येता. पूण तें भास ग्रेस्त करूंक बरोवचें म्हज्या प्रकार न्हय. तें अभिव्यक्तीनी परत समज जाल्यार भास ग्रेस्त करूंक बरोवचें तातूंत भास कोणेय बरोवन भास ग्रेस्त जायना म्हणून म्हजें चिंता. देखून म्हज्या लेखार आतां कविता म्हळ्यार आपूण कितें समाजाचो एक वांटो म्हूण चिंता. एका कुटुंबा भितर आसल्यारय आमी सेम टायम एकलो समाजाचो नागरीक आमी. म्हजी नागरिकाची जबाबदारी हांवें पाळची म्हळ्यार ते एक म्हण अकॅडमीक जायत पडना. पूण समाज ह्या कुटुंब म्हज्या भोवारी जाता ती घडिता ते पळयतना ते म्हज्या भितर एक उदकाक फातर मारतना त्या उदकांत उडटात, लारां उडटात. तशें ही घडिता या म्हज्या भितर कितें तरी मारीचें. ते मारतना उडची लारांत सहजान उडची लारांच कविता म्हणून हांव चिंता. ती थोडे फावटी सुखाची आसूं येता, थोडे फावटी आघाताची आसूं येता, थोडे फावटी सादी आसूं येता, थोडे फावटी सुनामी जावं येता. पूण खंयच्याय एक आमच्या भितर घालतना तोपतना आमी ताका रिएक्ट करची रीत आसा. एक कविता म्हळ्यार एक रिएक्शनूच सांगितलें. खंयची तुवें जबाबदारी म्हळ्यार एक आमकां एक एज ए रायटर, कवी जावं या कथाकार जावं कितें एक सगळ्यांक एक जबाबदारी आसा. तुजी जबाबदारी कितें म्हणून समजून घेतल्याय तुवें? आतां म्हजी म्हणून जराल कवीची एका कवयित्रीची जबाबदारी कितें म्हणून सांगता म्हळ्यार एक दाखलो दिवचो जाल्यार हांव एक फाटल्या एका 2 म्हयन्यांनी एक 10 मोगाच्यो कविता बरयता. ह्या म्हज्या कुटुंबा विशयांत आमच्या पप्पा मम्मीच्या विशयांत बऱ्यान बरयता. एक रम्मी जावन बरयता. म्हज्या भुरग्या विशयांत बायले भुरग्या विशयांत रम्मी जावन बरयता. सेम टायम थंय केंगी पॅलेस्टिनांत भुरगीं मरोन आसली सदांय आमी न्यूजार वाचता. हांगा केंगी बॉम्ब ब्लास्ट जावन सरिल्ली कुटुंबां, देसवाड जाल्ली कुटुंबां घर नासतना ते सदांय देखता. ताका रिएक्टूच करनासतना ते आपणाचो अनुभव न्हय म्हाका आनी त्या गणितांक संबंधच ना म्हूण चिंतून हांव म्हज्या रम्मी संवसारांत कविता बरयल्या. ती जबाबदारी न्ही. हाचे सगळें ते हांगा कसं तुका मोग कुटुंब पळयतना मोग भोगता, थंय पळयतना दूख भोगचें. ती आमची तांची दूख आमचीच म्हूण भोगल्यार मात्र ती ताका जबाबदारी म्हणटा. ताका व्हडली समाज सेवा म्हणून ती आमचे कोणाक जाल्यार ही हांवें बरयचेंच ही म्हजीच दूख.
कित्याक म्हळ्यार एका कुशीन एक भुरगें मरोन आसतना आनी एक भुरगें जिवंत आसतना आमी त्या भुरग्या विशयान खेळच्या विशयान कविता बरयता हुंगी या त्या भुरग्याच्या मरणा विशयान कविता बरोवप म्हणली ती आमची विसवण जाय तांतूं एक जबाबदारी म्हणून कितें म्हणून तांतूं आमकां कळटा म्हणून चिंता कांय थोडे कवी अजूनय आतां रम्य कविता बरोवंक नजोक म्हणलें कांय ना. होय त्यो कविता बऱ्यो आसूंक साद्य आसा. होय. बरी एक प्रतिमा, होय एक कवी उतरांची सुरंगार करून एक प्रतिमा हाडटा जावं पुरो. होय पूण एकलो कवी सुरू आतां पासून ताच्या जिवनाच्या जिविताच्या लांबायक रम्य कविताच बरयता जाल्यार आनी तुवें सांगिल्ली आतां होय. जबाबदारी पाळिना जाल्यार ताका कितें म्हणटा येता? ती तो कवी वय भास बऱ्या तरान मळटा वय भास बऱ्या तरान शृंगार येता वय पूण तो सामाजिक जीवी नाही म्हणून सांगता. तो कवी नाही म्हणजे पहिले तो एक सामाजिक जीवी एक बरो नागरिकच नाही म्हणून सांगता. ओके. ते एक तुवें बरें एक स्टेटमेंट दिलें. एक सामाजीक जिवी जावन उराजे जाल्यार आयच्या काळाच्या कितें म्हणटात जे जे परिस्थिती आसा आयच्या काळाची परिस्थिती ताका स्पंदन करचें तांक एका कविते आसा जे होय. अशें तूं सांगून आसाय. आतां तूं कविता बरयत आसतना आतां तूं कर्नाटक असो कवी गोंयच्या कविता शेता विशयान तुका चड जाणविकाय ना अशें थोडी आसूं पूण म्हाका तें गरज ना. कर्नाटकाचें शेत तूं बरयत आसतना कशें आशिल्लें कविता शेत आनी आतां कशें आसा? कर्नाटकाच्या कविता शेता विशयांत उलयल्यार हांव बरोवन आसतना असल्याचें की ताज्या उपरांत मस्तू नवे नवे कवी कवयित्री आयिले आनी मस्तू खंयच्या गद्य साहित्याक सर केल्यार कर्नाटकाच्या गद्य साहित्याक सर केल्यार कर्नाटक कविता शेत मस्तू प्रयोगशील जाता आनी मस्तू जबाबदारेन आसा म्हणून सांगता. हाका कितें कारण म्हणटाय तूं? कारण म्हळ्यार एक कारण सादें हांवें परकिल्लें कितें म्हळ्यार थंय गद्य साहित्य कितें आसात कितें म्हळ्यार थोडे आतां काणयो म्हाका बऱ्यो खूब आवडलेल्यो काणयो कन्नडाच्यो म्हळ्यार कर्नाटकाच्या कोंकणीच्यो त्यो कवीन बरयल्ल्यो चडावत. आतां तुमचे काणी जाल्यार जुजेच्या पेरांचे काणी मागीर समारच्यो काणयो किशोर बारकुराच्यो काणयो अँटनी बारकुराच्यो काणयो एच्चमाच्यो काणयो ह्यो पुरा कवीस. पूण थंय म्हाका हांवें पयलेंतावन ऑब्जर्व केल्लें कितें म्हळ्यार करावळी आमच्या कर्नाटका कन्नड लिपीच्या साहित्यांत थंय कवी सोडून गद्य बरोवपी कितें आसात तांकां वाचप उणें म्हळ्यार वाचपाचें उर्बा ना तांकां उर्बा उणें आसा. देखून तांचें साहित्य आनीकी त्या इगर्जेच्या मनशाक आनीक आमचे गांव उतरून वचोवना या दुसऱ्या संवसाराच्या दुसऱ्या संगती विशयांत दुसऱ्यान कितें प्रयोगशील येता जाल्यार तें येवना म्हणून म्हजें कारण म्हणून दिव येता. पूण ताका एकतो एक्सक्यूज आसा तें हांव सांगता. आतां एडवीन जेफ तांकां दोगां तेगां तसल्यांक धरयत पूण वस्तू कितें गद्य साहित्य आसा त्या पाठतळार पळयल्यार काव्य शेतान जाल्ली प्रयोगशीलता या नवो नवो अनुभव नवे नवे जीवसाण ती आमच्या गद्य साहित्यांत आयिल्ली भोव. तुजें ऑब्जर्वेशन म्हाका आवडलें. हें ऑब्जर्वेशन म्हळ्यार कवी जाल्ले चड करून कथा बरोवंक शकतात बऱ्यो कथा बरोवंक शकतात म्हणलें हें एक ऑब्जर्वेशन हें हांवें केदाळे चिंतूंक नासलें. आतां पळय तूं कोंकणीसून कन्नडांत ती बरयताय. आतां कन्नड साहित्य संवसार जो आसा तो भोव विस्तार आसा. तुका सदां काळ कन्नडाकच या म्हूण वखता या कोंकणींत उरया म्हणून आशा जाता या तसलें चिंतप काय आसा? तशें जाल्यार हांगा उरया थंय या म्हणल्यार चिंतप कांय ना. पूण हांव पयलेंतावन हांव कितें मानून आयला म्हळ्यार म्हाका 3 मायभासो म्हणून हांव मानून आयला. एक कोंकणी हांव घरा शिकली म्हजी मायभास आनी एक म्हाका काव्याची जर म्हज्या भितर रूच लागयल्ली तमीळ भास आनी एक म्हाका म्हजी वाचपाची विस्ताराय चड केल्ली हांव कविता मागीर म्हजो कन्नडांत आयिल्लो प्रगट जाल्ले ती दुसरी उपरांतली ताच्याक पयलें हांवें चड अनुवादीत वाचलें आनी काव्य विशयांत हांव चड गंभीर आनी काव्य म्हळ्यार कितें साहित्य म्हळ्यार कितें हाचे विशयांत पूर हांवें अनुवाद आनी गंभीर साहित्य वाचलें कन्नडांत. हांव देखून 3 म्हज्यो केदाळे मायभासो म्हूण चिंता. आतां तुमी कन्नडांत येतात की कोंकणींत उरतात की म्हळ्यार कोंकणींतूच उरत हांवें कितें म्हळ्यार पोर उलयतना प्रकाश राय म्हणालो म्हजी फांटे आतां तमिळांत आसतात मलयाळम फिल्म इंडस्ट्रींत आसतात पूण त्या फांट्यांनी दिवची फुलांच्या परमळाक तांकां दिवची हांगा रुमल्या पाळा न्ही म्हणून. तशें म्हजे पूर आतां कन्नडा गेल्यार म्हजे मस्त कवितेचे या सगळ्या म्हज्याचे मूळ अशें कोंकणींत आसा आनी आमच्या कुटुंबांत म्हळ्यार म्हजे ल्हानपणाचे अनुभव ते पुरो जाल्ले कोंकणींतच. आतां एक सांगतात मुळान आतां हांव कन्नडा बरयन जाल्यार आनी चिंचे मायभाशेन म्हणून मायभाशेंतूच चिंता तेतून आज म्हणजे कन्नडाक येता न्ही थंय एक क्वेश्चन विचारता कितें म्हळ्यार ते कितें भास इल्लीशी कन्नडावर कन्नडाचे कन्नडा बरयतल्या वरनी इल्लीशी भास कितें म्हळ्यार
मुळान हांव ओरिजिनल कन्नड बरयता जाल्यार ती म्हज्या भितरल्या कोंकणींत हांव ट्रान्सलेट जावन येता ते हय तशें जाल्ल्यान तातूंत इल्ले व्यत्यास फरक आसा. नाही तो फरक असताच कित्याक म्हळ्यार हांव कायकिनीच्यो या विवेक शानबागाच्यो कन्नडा काणयो वाचताना थंय कोंकणीचीच कुटुंबां हय, कोंकणीचेच मनीस कोंकणीचो बोवार हय, तसो दिसता ते हय. भास मात वेगळी हय, उरले पुरा ताचे तुवें सांगल्या बरी ताची पाळां तुमची पाळां पुरा कोंकणींतूच आसात हय, पण ते मात तमिळाक विस्तारल्या जावं पुरो कन्नडा विस्तारल्या जावं पुरो अशें जालां हय. बरें आसा तूं बरयतना कन्नडांत वेगळ्यानूच बरयताय आतां कन्नडा बरयताय म्हणजे द्या तूं कन्नडा बरयता आसतना संपूर्ण रितीन कन्नडानूच बरयताय या कोंकणीन बरोवन मागीर कन्नडाक अनुवाद करताय. म्हाका हांवें आतां खंयच्या मुळार म्हज्या भितर एक आतां ते कविता रुतां जावन येताना रूप घेवन येताना ती त्या वेळा खंयची भास विंचता म्हळ्यार ऑटोमॅटीक येताना त्या वेळा खंयचे जाता तेंच बरें जाता. आतां हांवें ओरिजिनली थोड्यो कविता आतां धांक हा त्यो पुरा कोंकणीनूच हांवें बरयल्यात त्यो म्हाका कन्नडान करूंक जावना हम्म. करूंक जायना त्यो तशेंच थोड्यो कन्नडान केल्ल्यो म्हाका कोंकणीन खाली ताचे एक अनुवाद म्हळ्यार एक ताचे अर्थ मात्र इशीन हाडिल्ल्या बरी जाता सोडल्यार तशें ती ताचे भितर फुलोवन ओरिजिनल कोंकणींतूच आयली जाल्यार ती ताचे वरनी सोबीत आसती म्हणून म्हाका भोगला. देखून ते तितलें सुलभ ना हांव आतां कन्नडाय येता कोंकणी येता म्हळ्यार ती कविता एक रूप घेतना खंयची भास ताच्या सांगता येता तातूंत ती स्ट्रॉंग आसता म्हणजे तुजी निषेध निषेध पडलो नोट तुवें कोंकणीन पयलें बरयली ती कविता मागीर ती तुवें भोवशा कन्नडाक अनुवाद केली म्हूण दिसता हय. मागीर बरयली हय, उपरांत बरयली हय, पूण कन्नडान तितली लोकांन उखलून धरली आनी हय. ती युनिव्हर्सिटी म्हाका दिसता बँगलोरच्या कॉलेजीक युनिव्हर्सिटीक खंय पावल्या टेक्स्ट हय, हय, टेक्स्ट एक पाठ्यपुस्तकांत ती आटापल्या आनी भुरगीं हय. शिकतात. हय. ही एक कवितेची गजाल म्हाका एक थोडी सांग खंयच्या पाठथळार तुवें ती कविता बरयली आनी ताच्यो थोड्यो वळी तुवें ती कविता वाचून सांगल्यार बरें आसलें कांय थोडी ती कविता ती फाटतळार आसता ताका नोटबॅड नोट बॅन पूण ती नोटबॅडचो विशयच फाटतळ मेन जाल्लो जाल्यार हांव नोटबॅड जाल्ले जाल्यार ती कविता बरयता पूण त्या बरयली न्ही सुमार तेंपा उपरांत ती कविता बरयली पूण ते एका नोटा फाटल्यान आनी ते नोटबॅड जाल्ली घडीत पुरा आमी वाचून आमकां मतींत आसले पूण त्या कवितेक स्पार्क जाल्लो तो एक्झॅक्ट कितें खंयचो म्हूण म्हाका आतां उडास ना पूण ते एक नोट खंय बरो वचोंक पुरो नोटा विशय पयले एपटी हांवें नोटा चिल्लर विशय बरयले तुमकां Correct. प्लीज नोट वय, दीस वय. म्हणून नोट खंय पुरो आसा म्हाका सडन पयले खंयचे एक म्हज्या उडासा प्रकार ते आमी पयलेंचे नोट पळय आतां इल्ले पिंजल्यार येता पयले पुरो ताका गमटेप चिटकायताले हय. तशें ते गांधीच्या तोंडाक गायी जाल्ल्या तोंडाक गमटेप चिटकावन आतां म्हणल्यार ते मोस्टली म्हज्या प्रकार ते स्पार्क जाल्ले नोटा वयर गांधीच्यो गाय जाल्लो खंय दिसलो तुका त्यो खंयी पळयतना बस्सार या खंयी पळयतना खंयी दिसना हे स्पार्क जाल्ले ताचे उठूक सीद नोट बॅनाक गेले ती विशय आं रूप घेतना सगळे नोट बॅन जावन लास्ट कवितेच्या वयर येवन ती कविता रावली. तिथे एक 2 कडवे या 3 कडवे त्या कवितेची पुराय ती लांब आसा पूण आमच्या आयकोप्यां खातीर एक 3 कडवे वाचून सांग. निशेध पडुल्लो एक नोट कवितेचें नांव सगळी नाका रे 2 या तो निशेध पडुल्लो नोट तो खंय पुरा वचोन येता म्हणून हातूंत एक 2 पॅरांनी आसा तो 2 पॅरा वाचून सांगता. मसळी विकतले बायलेचे पोतयेचो वास मासा दुकानावाल्याच्या हाताचे हिमास फुलांच्या चेडवाचो बोटांचो परमळ दुधाच्या चेड्याच्या स्पर्शाची साय पेन्शनाक राखून थकलेले म्हातारेची दुकां कूड विकलेले वेश्येची घामाची थिकां लोकारांच्या बिगांतली बंदड काणिके हुंडयेचो काळोख पुराय भोगून जोरोन माजवून बाबाच्या हाताक पावतना गांधीच्या पिंजलेल्या हासाक प्लास्टर मारिल्ले. आनी मुखार वाचती एंडाक कशी येता पळया आमी. थोडो तेंपू मायेचे पोतयेंत सुशेग जोडून आनी कितें जेवणा खातीरगी न्हेसणा खातीरगी हात बदलीचे म्हणटना पडलो निशेध. तोच नोट आनीकी मुजे लागीं आसा बोल्सांत न्हय पर्सांत न्हय बुकाच्या पानांमध्ये. हांवें हाचेर एक कविता लिखून अमान्य जायनासे आडायला. तो नोट आतांय आसा तुज्या लागीं?
तो नोट ना हांवें पळयल्लो नोट खंय गेला हें दोळगूच ना पूण तो नोट हांवें म्हजो करून घेतला तितले आता ती कविता तुवें कोंकणीत बरयली वय कोंकणी लोकांनी स्विकार केल्ल्याचे की चड म्हळ्यार ती आयच्या परिस्थितीक तुवें एक जाप जावन बरयल्ली कविता ती पूण ती कन्नडाक केन्ना तुवें अनुवाद केली आनी ती कशी कन्नडाच्या बुकाक गेली ती कन्नडाच्या बुकांत आयली ही गजाल आमच्या लोकांक सांगल्यार एक आमचो कोंकणी कवी कशें कोंकणी कवीक भायलो लोक कसो स्विकार करता हेर भाशीक लोक कसो स्विकार करता म्हणली गजाल कळोवंक साद आसा आमच्या स्पेशली आमच्या गोंयच्या लोकांक. ही कविता हांवें मागीर कन्नडा एक मॅगझीन सुरू जाल्लें संगाता म्हणून पयलें मॅगझीन त्या सुरवेच्या अंकाक थोड्या तुज्यो कोंकणी कविता एक 10 कविता कन्नडाक अनुवाद करून तूं दी म्हूण ताज्या संपादकान म्हाका सांगलें. ताजी वळख म्हाका पयलें नासली. ताज्या उपरांत हांवें 10 कविते पैकी ही एक आसली आनी त्यो 10 कविता पुराय कोंकणी कन्नडा लोकांक भारी चड कांयच जावन तो पयलो अंक्यार ते फायज जाल्ल्यो आनी मस्त कन्नडा लोकांनी ताका प्रतिक्रिया दिली. मागीर इतलें प्रचार पडलें की तो तुजो हे कन्नडा बूक येवन दी म्हणच्या बरी आयलो आनी म्हाका धैर्य पावनातलें कन्नडा बूक काडूंक म्हाका धैर्य पावनातलें. कोंकण्यातले धैर्य आहलें पूण कन्नडाचे भास म्हाका ती इतली कोंकणी तावने कविता येताना हे एक आप्त लागचे आनी म्हाका ते एक होल्ड आहल्या बरी म्हाका कन्नडा तातूंत नासली. उलय येवंक येता वय पूण कवितेच्या भाशेक येताना आमी इल्ले केअरफूल आसचें जाल्यार म्हाका धैर्य नासलें. पूण ताज्या उपरांत एका वर्सा उपरांत ह्यात संगता प्रकाशनानंतर म्हजो बूक काडलो आनी ताका नावी निषेध पडिल्लो नोट ಒಂದು ನಿಷೇಧಕ್ಕೆ ಒಳಪಟ್ಟ ಒಂದು ನೋಟು म्हणून तो लाभले आणि ताका कन्नड साहित्य अकादमीची प्रशस्ती लाभली त्या बुकाक. या कन्नडा लोकांनी ती बरो तो पुस्तक बरोवपून स्वीकार केला आणि त्या वरवीं तुजें नांव हांव ते ओडपण कोंकणीचें ओडपण म्हणून सांगता तुका ते ल्हानपण बघता जावं की ल्हानपण न्ही कन्नडाचो लोक कोंकणीचो सोडून कन्नडाचो सांगता न्ही म्हणून आनी इतलें तुजें नांव गाजलें की आयले वार म्हाका सांगया म्हूण दिसता हांगासर आमच्या कर्नाटकाच्या चीफ मिनिस्टरान सिद्धरामय्यान ताची बजेट पेश करतना बजेट दवरता उदकाच्या गजालीक ताणें कितलो दुडू दवरला त्या विशीं उलयता आसतना विल्सन पाटीलाची कवितेच्यो वळी ताणें सांगिल्ल्यो आसात आनी रेकॉर्ड जाल्ल्यो आसात आनी ती धाकल्यांत तुजी कविता ती केदाळे उरतली. ही एक आमकां ओडपणाची गजाल कोंकणीक ओडपणाची गजाल एक कोंकणी कवी आनी एक हांगा सांगचें म्हूण बघता त्यो कविता हांवें 10 अनुवाद करून दिताना हांवें सांगलें कोंकणी मुला म्हणून घाल न्हू मागीर कन्नड अनुवाद म्हणून घालया म्हणून सांगलें 2 फावटी मागीर ते येताना नाका आमी तूं कन्नड तुवें करून दिल्लें न्ही डायरेक्ट कन्नडाक घाली अनुवाद म्हणून नाका म्हणून पूण आसूं दे अनुवाद आसूं दे म्हणून ताणें मागीर ओप्पो नाका तूं कन्नडात घालया म्हणून हांवें म्हजो उद्देश कितें आहलो म्हळ्यार आतां कोंकणीची कविता कन्नडा पावची म्हळ्यार म्हज्या लेकार एक कोंकणीचे एक ओडपण म्हणून सांगता देखून कोंकणींत कविता आसा म्हळ्यार आमच्या कर्नाटकांत आसूनच हांगासर कन्नड कविता बरयतात आनी कोंकणी कविता हांगा बरयतात म्हणून मस्सणांक खबर नासली कर्नाटकांत. कित्याक म्हळ्यार थंय सदां वच मॅगझिनांनी कोंकणी कविता जायचे जाल्यार तांणी रेफर करचेले सिधा गोंयांत अनुवाद ताच्या उपरांत तांकां थंय कोंकणी कविता कर्नाटकांत लिखतात म्हणून तांकां कळ्ळें. ताच्या पयलें बत्ता आसलें जाल्यार ते मॅगझिनाक आनी वापर नासले. म्हाका तो उद्देश जाय जाल्लो हांगासर कोंकणी आसा म्हणून सांगूंक पूण ताणें मागीर तुवें अनुवाद केल्ले आनी ते अनुवाद म्हणून घालचे नाका तशें म्हणून. तुका खंयचें बरें दिसता तुज्या कन्नडाचे अनुवाद केल्ल्यो कविता बऱ्यो लागतात तुज्या प्रकार तुवेंच केल्ल्यो त्यो आनी या कोंकणीच्यो ओरिजिनल दोनी आसा. थोड्यो म्हाका कन्नडांत आयिल्ल्यो बऱ्यो लागल्यात जे कोंकणींत म्हाका आयिल्ल्यार तितल्यो बऱ्यो लागच्यो ना त्या भास ताका सपोर्ट करना म्हणून बगला आनी थोड्यो कोंकणींत आयिल्ल्यो तातूंत ह्यो चड आसात. कोंकणींत आयिल्ल्यो म्हाका कितें कितें केल्यार म्हाका कन्नडाक करूंक जायनात म्हणून म्हाका हांव चलवल्ले कविता आसात. कित्याक म्हळ्यार धांक देखून आतां कितें जालां कन्नडांत हांव चडावत पॉलिटिकल कविता मात्र म्हज्यो चड दिसून गेल्ल्या बरी जाल्यात. आतां उरिल्ल्यो आतां धांक बांक तसल्यो कविता त्यो म्हाका कन्नडांत केल्यार ती तीव्रते तातूंत येवंक साथ दिना केल्यात वय पूण पॉलिटिकल कविता येताना ती कोंकणी वडोवलो सांगलें ते भास मोवाळ जाल्ल्यान त्यो ते कन्नडाचे एक हे आसा ते हाडूंक ते ध्वनी म्हणटात आवाज ते हाडूंक कोंकण्याक एक चॅलेंज कवी ना म्हणूंक जायना पूण एक चॅलेंज आसा वय बरी गजाल सांगली ती आणि एक भाशेन आमचे विचारांक सपोर्ट करीची ती एक साहित्य जावन व्हडाचे जाल्यार भाशेन आमच्या विचारांक सपोर्ट करीची ती गजाल प्रमुख आसा. म्हाका दिसता पॉलिटिक्स येता आसतना कन्नडांत त्यो बऱ्यो येतात ती भास उपकारता धन दवरूंक त्यो गजालीक धन दवरूंक
पण आणि मोवाळाय आवय बापूय त्यो कविता तुज्यो पप्पाक वय, वय. तुज्या आवय कडे त्यो कविता कोंकणीन बऱ्यो येतात कोंकणात बरं. चड बऱ्यो येतात वय, वय. मे बी आमकां त्यो बऱ्यो लागतात वय, वय. आमकां बऱ्यो लागतात इवन गझल प्रकार आहे हा कोंकण्याक आणि हिंदीक उर्दू भाषेक आवडले फरक आसा. ते फील केल्लेतले कन्नडांत फील जायना जायना गझल ते भाशेचे प्रकार, गूण वय, तसले गूण, थोडे वय, असतात. तसे जातात ताच्या सांगातच तुझी आनी एक कविता एक बोवाळ उठयल्ली कविता आसा ह्या सर्वाधिकारीन मोगारपणी पोडाचे आसले होय. आनी तूं खूब खूब एक बोवाळ जाल्लो आसा त्या पयली ती कविता वाच आमच्या खातीर सगळी कविता वाच ती कित्याक म्हळ्यार ती अशीच वाळून वता म्हणजे सगळी कविता एक म्हळ्यार कडव्या आनी वेगळे एकाच तमळेच्यो इमेजीस प्रती मनांत सगळी एक कविता एक इमेज जावन घेवन घेवचे पडटा आमी होय. देखून एक कोटी वाचून सांग सगळी भाषेची हय सगळी वाच कवितेचे नाव त्या सर्वाधिकारीन मोगारपणी पडचे असले त्या सर्वाधिकारीन एक भुरगेपणी जल्मायचे असले बायलेच्यो येणो सोसून सोसून अखेरीक कामच्या हातांनी पिंपरे बळशें घेतना पुणी समजतो कोणा जीव सांबाळची जागृत काय त्या सर्वाधिकारीन एक काजरपणी जायचे असले आळेने ब्रासो हुक्कू घालणे भायर सरचे बायलेन लजेन परतना पुणी समजतो कोणा आज्ञा दिवच्या ती आसो मोग त्या सर्वाधिकारीन एक पावटी मोगारपणी पडचे असले उतराक उतर मेळून उपजल्लो मोनो राग एका उम्यान निवतना पुणी समजतो कोणा सगळे हाताऱ्यान जिकोंक जायना त्या सर्वाधिकारीक शेजारने लागी क्रश्यपणी जायचे असले एक खिण मुखामळ देखच्याक वरांची वरां दोऱ्या पलतडी पारत करतना पुणी समजतो कोणा गडी आसच्यो फकत झुजोंक न्हय त्या सर्वाधिकारीन वेश्येचो संगपणूय करचे आसलो विणग्या बावळ्यांचे बंदेंत खटल्यांच पाळणे जावन धलतना पुणी समजतो कोणा शियासणाचे वेसाचे पोकळपण आल्तर शियासण केदेल कितेंच नाका आल्तर शियासण केदेल कितेंच नाका त्या सर्वाधिकारीच्या काळजांत एके स्त्रियेक बसोंक म्हणय पुणी आसली तर आज त्या गांवांत मोग राजवट किसलयतो वा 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 म्हाका तो सर्वाधिकारी कोण म्हणून सांगची गरज ना एक काळार एकले सर्वाधिकारी आमच्या गांवांत आसले आसात आसतले आनी वेगळ्या गांवांनी आसात आयची परिस्थिती तशी आसा पूण तुवें ती म्हाका दिसता एका कन्नडांत वाचल्ली वय खंयच्या तिचो संदर्भ कितें म्हूण सांगशी जाल्यार बरो आसा म्हाका ही हांवें पयलीं बरयली कोंकणींत हा ही कोंकणींत बरयली पूण हांवें ही बरयतना म्हज्या मतींत आसलें हिटलर मागीर आमचो उगांड एकलो इदी अमीन आसलो ताज्या उपरांत हिटलराचे काळाचे दोग तेजार आसले ते पुरा मतींत आसले आनी हांव त्या वेळा हिटलराचे क्रूरपणा विशयांत खंयचो एक बूक वाचतलो कन्नडांत अनुवाद जाल्लो हे पुरा म्हज्या मतींत आसतना आनी सडावत सर्वाधिकारी अंकवार तांकां गर्लफ्रेंड आसताले पूण ते अंकवार तांचे एक कुटुंबाचें जिवीत जियेन आसतना गेल्ले सगळे म्हळ्यार सडावत ऑलमोस्ट हिटलरा जावन धर हे म्हज्या मतींत हांवें वाचतना म्हाका खंय वाचले त्या वेळा हांवें ह्या कवितेच्या फाटल्यान आसले ते चिंता बसले म्हळ्यार वाचले कडले कविता बरोवंक ती खंय स्पार्क जाली मागीर तेंच आसले पूण ही कविता बಳ್ಳारी एक विश्व काव्य संमेलन जाल्लें तातूंत आमच्या इंडियाचे सुमार वेगवेगळ्या राज्याचे आनी भायले अरबी गांवचे इशेलान युरोपाचे स्पॅनिश भाशेचे आनी पुरा कवी कवयित्री पुरा आसल्ल्यो त्या संगमांत बಳ್ಳारीन जाल्ल्या संगमांत हांवें वाचूंक धरतना एक 2-3 स्टांड जाल्या उपरांत एकलो उबे रावन ते सर्वाधिकारीचें नांव सांग म्हणून ताजी मागीर गलाटो सायड जालो मागीर इशेलान लोक तूं वाच तूं काले उलोवन दी तूं वाच म्हणून मागीर हांवें वाचूंक फूड करतना ना त्या सर्वाधिकारीचें नांव सांगचें तशें म्हणून उबे रावलो फाटलो गलाटो जालो मागीर लोकांनी बसोवन ताका कितले प्रयत्न केल्यार जालें ना लास्ट ताका उखलून भायर व्हरचे अंदाज जातना या देशाच्या प्रधानमंत्री नांव सांगून जिंदाबाद म्हणालो बरें काम मोदी जिंदाबाद म्हणाला देखून उरलेले पुरो पोएट्री जिंदाबाद म्हणून सगळ्या लोकांना बोब मारली पोएट्री जिंदाबाद म्हणून मागीर तो भायर गेलो भायर गेले ही परतून त्या ताणें बंद करायचें म्हणल्यार हटावन ताणें उलयतना
लोकांना पुरा रास पडून परतून वाच म्हणत म्हणजे परतून वाचली ती कविता आणि म्हटलं तेव्हा एक न्यूज जालें मागीर मागीर म्हाका थंय सांजेर पुरा तूं एकलो भायर वचनाका सांगात आमी पुरा मनशा पर्यंत पावले. मागीर काय तुका त्या वरवीं त्या एका गजाली वरवीं उपरांत काय त्रास जाले काही म्हणी? ना ना काही त्रास काय जावना. ओके ओके. विल्सन, तूं एकलो गीतकार आणि एक गीतकार जावन तुजे 100 वयर पदां आयल्यांत, गितां आयल्यांत आणि वेगवेगळ्या संगीतकारांनी ताका ताळे सजयल्यात, ताळ्या चाली बसयल्यात आणि तुका खंयचो प्रकार, कवितेचो प्रकार चड आवडटा या एज ए गितांचो प्रकार चड आवडटा? म्हाका होचो प्रकार म्हणून ना, आतां कविता आनी पदां दोनूच धरल्यार म्हाका दोनूय आवडटात. कित्याक म्हळ्यार हांव मुळान म्हाका काव्याचे रूच लागलेली पदांनी जाल्ल्यान हांव पदां सुरवेर हांवें ट्राय केल्ली पदांच विलपियाचे पदां आयकून हांवें तशेंच बरयचें म्हणून पुरा सुरू करणं तशेंच हांवें ट्राय केल्लें जाल्ल्यान म्हाका पदां आनी कविता दुसऱ्यो माध्यमां म्हणून हांव चिंतता. दुसऱ्यो गजाली आनी एकच न्हय आनी दोनी म्हाका आवडटात. आनी पदांत जाल्यार हांवें मस्त दुसरे बरयला चड. हांव आतां मोगाचे पदांत येतात पुरा भाशेंत, जाल्यार दुसरे सब्जेक्ट वायज बरयल्ले आसात. एक दोन कोणा कोंकण्याचो तो आयला सोडल्यार चडावत मोगाची पदां. पूण जाल्यार त्या दुसऱ्या भाशेच्या पदांक आनी सर केल्यार दुसऱ्या भाशे मस्त तमिळ मलयाळम तशें तांचे सिनेमा इंडस्ट्री तितली क्रिएटीव आशिल्ल्यान दुसरे पात्र तांकां मेळटात जाल्ल्यान गीत घडणाऱ्यांक एक तांकां चॅलेंज आनी एक मोगाच्या पदांतून भायर येवन तांकां एक कालिंगी रिलॅक्स केल्ल्या बरी जाता. देखून बरी पदां येतात. हांव ती आयकता, पुरो आयकता आनी म्हाका दोनी एकच लेख हांव मानता. तातूंत कविता उंच पदां आतां तशें पळोवंक गेल्यार थोड्या पदांनी असले इतले काव्य थोड्या कवितांनी आसना. आमी आतां वाचच्या कवितेनी थोड्या कवितेनी भाशेच्या आनी थोड्या कविते असचे उंच तुमकां पदांक ते सेट करूंक जायना. आतां कन्नडान जाल्यार भावगीतेಗಳು आनी पुरा शिवरुद्रप्पन ताणी आनी पुरा बरयले ते एकदम श्रेष्ठ आसात. कविता आनी तुमकां ते कळल्यार समजतात तशें म्हाका भोगता. म्हूण म्हाका तुमी विचारलें डायरेक्ट जाल्यार म्हाका दोनीय पसंद. कविता जाल्यार पसंद, पूण एक तातूंत फरक कितें म्हळ्यार कविता हांव म्हाका मन आयल्या जाल्यार बरयता. पदां म्हाका थोडे फावटी असले सब्जेक्ट मोगच जायचे तशें अशें म्हणून म्हाका ट्यून येतात, ट्युना खातीर बरयचे आनी सब्जेक्टा खातीर बरयचे. भोगणां आमचीच जाल्यार सब्जेक्ट, पूण पदां कविता येवचे बरी पदां म्हाका सब्जेक्टा वयर आयिल्ली आसात वस्तू. ती खंय येदोळू कोणें विचारलें जाल्यार 2-3 दिलां सोडल्यार प्रमुचाडत आसात तशें. भोव बरें विल्सन, आमी भोव सोबीत गजाली विचार आयकूंक मेळ्ळे तुजे तावन. आमकां चड वेळ ना आनी फुडारांत ती ह्या विशयान आमी आमचे उलोवप मुखार सून व्हरयचे आनी तुवें तुज्या विचारांनी तुज्या उलोवण्यान आमच्या तणफडुल्ल्या काळजांत त्या तळ्याक फातर उडयलाय आनी तरंगां उजाल्यात आतां. ही तरंगां अशींच वळयते राव आमच्या काळजांत ती तुज्या कविते मारिफात आशेता. देव बरें करूं. The voice for Coin.